शेनवारा जीएमसीत अचकीत भेट दिवन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन कॅज्युअल्टी विभागाचो मुखेल भलायकी अधिकारी दोतोर रुद्रेश कुट्टीकाराचे निलंबनाचो आदेश दिल्लो. एका पेशंटाक इनेसांव मारपाक न्हयकार दिल्ल्यान मंत्री राणे चाळवल्लो. खर शब्दांनी राणेन दोतोराक उजरावन काडिल्लो. उलोवपाक सारकें रीत येना. आतां प्रेसाचो एक मनीस आयिल्लो इंजेक्शन मागपाक. You cannot guide him properly. You learn to control your tongue. You are a doctor. Don't force me to act. Put your hands out first when you are standing in front of me. I generally don't lose my cool. Vishwajit राणेन दोतोराचेर कारवाय करतना चुकीची भाशा वापरली म्हणून विरोधकांनी टिका केल्ली. तशेंच प्रकरणाची सगळी म्हायती घेतलो म्हणून प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान विधान केल्लें. मंत्री काय कित्याक कितें मातशें हे वेगळे दिशेन वयता अशें. ताजे तांचेय म्हणणें आयकून घेतलें, ताजेय म्हणणें आयकून घेतलें. दोतोरूय आमकां मेळ्ळे, बाकीचे आसा सगळें. आनी अश्यो काही गजाली ज्यो जातल्यो ताजेर वेवस्थीतपणे योग्य तोडगो काडलो जातलो. आनी मुख्यमंत्री ताजेर उलयले तांचे कडेन, त्या संदर्भाचेर विशय आज सोंपलो. हेल्थ मिनिस्टर म्हणटा की दोतोर पेशंटाचेर चाळवलो म्हणून व्हिडिओ दाखयता. हेल्थ मिनिस्टर दोतोराचेर चाळवतात. सगळे एकमेकाचेर चाळवतात गोंयांत. Goa is not being administered. There is no governance in Goa. Goa is become a banana republic. आनी गोंयचे जनतेक हो सरकार सांगता की आमी विकसीत जाता. हो विकसीत कसो? In support of doctor Kurtikar, Rudresh Kurtikar, जाणे 20 पेक्षा वयर, I think close to 22 वर्सां ताणें थंय लोकांची सेवा केल्या जीएमसीन आनी ताका ताणें literally he has humiliated the doctor fraternity. आज प्रत्येक doctor is under threat. We have seen in all other states doctors are being attacked. There is no safety for the doctors, and here we are seeing and minister who is in power is abusing the doctor, is using unparliamentary language in the premises of the hospital. ज्या रितीन विश्वजीत राणे वागला, ज्या रितीन तेणी एका डॉक्टराचो इन्सल्ट केला, हें सारकें न्हू. डॉक्टर चुकला आसात आनी ना चुकला आसात, जर कितेंय जाल्लें जाल्यार तेका कॅबिनान व्हरोन तेच्या कडेन उलोवन तेची समजूत घालपाक जाय आसली, तेका सारको ट्रिटमेंट दिवपाक जाय आसलो. हो जो शो ऑफ केला विश्वजितान, हो आमकां तरी मान्य ना. हे सगळे नाट्य शेनवारा घडिल्लें. आयतारा भलायकी मंत्री विश्वजितान दोतोर रुद्रेशाच्या निलंबनाक स्थगिती दिली. मुख्यमंत्र्या वांगडा चर्चा केले उपरांत विश्वजितान ही म्हायती दिली. दुसरे वटेन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दोतोर रुद्रेश कुट्टीकाराचें निलंबन जावचें ना म्हणून जाहीर केलां. गोंयची भलायकी यंत्रणा लोकांची बरेपैकी सेवा करता, दोतोर रात दीस वावुरतात म्हणून मुख्यमंत्र्याची तोखणाय. इंडियन मेडिकल असोसिएशन आनी गोवा रेजिडंट डॉक्टर्स असोसिएशनाची भलायकी मंत्री विश्वजितान जाहीर माफी मागची म्हणून मागणी कायम. Bureau report, Gomantak TV.